स्वर्गीय यात लसीन टायमुकान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 2 तारीख शुक्रार 2020 आणि सो दिसपोत्या मिसाचे वाचपान कीर्तन. आज आमी सांबाजील व्रतो हांचे स्मरण करता. तशेंच नाजी यांचा सांग ग्रेगोर हांचे स्मरण करता. पयले वर्सा जुआंवच्या पयल्या पुस्तकांतले अध्याय 2 ओळ 20 आनी 2 मोगाच्यानो, फटकिरो म्हणल्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखनातलो फटकिरो तोच तो क्रिस्ता विरोधी. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो, पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता. पुताक वळखून घेतलेल्याक बापूय मेळटा. जे कितें सुरवेर तुमी आयकलां ते तुमचे सवे सांबाळून व्हरा. सुरवेर तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवे जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतल्यात. ताणें आमकां बासयलां तें हेंस सस्नीक जिवीत. तुमकां फासायतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे तोंड घेतलेली मागणी तुमचे सवे आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची मागणीच तुमकां सर संगती विशयां शिकयता. ती मागणी खरी, ती फटकिरी न्हय. तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्त सवे जियेया. ल्हान भुरग्यानो, आतां ताचे सवे तुमी जियोंक जाय. तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तोंड आमी लजेन पयस सरच्या बदलाक पातयेन ताका लागीं सरतल्या. देवाचे उतार हें. देवाची व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांत ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वीमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्वनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. श्लोक. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आदिमागा परत्यान परत्यान आनी साबार तरणी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटींच्या काळात आपल्या पुता मरिफात तो आमच्या लागीं उलयलो. हालेलुया. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 19 कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुजलेमांत याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुआंव दिल्ली साक्षी हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलिया म्हूण ताणें ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. तांणी परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्या आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय? जुआंव तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यान बोब मारतल्यांचो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे फारिसेवांच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुआंवक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादीय न्हय म्हणटाय. कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआंव ताका जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान. पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हज्या उपरांत येता. तरी पूण ताच्या वणाचो कोट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेथानियान योर्दानाचे पलीतडीर जुआंव स्नान दिवन आसलेल्या कडेन घडलें. देवाचे उतार हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.